एड चीफ मिनिस्टर ऑफ दिगंबर कामत, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट एंड एड चीफ मिनिस्टर ऑफ फ्रांसिस्को सर्दिना एक्स एमएलए एक्स मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बॉबी हुआर फलेडो एक्स एमएलए मिकी पाशेको आर्नेल फर्नांडिस अलेक्स केरा एरमानिस डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट आणि आमचे प्रेस बंधू आता आमचं नॉलनी ब्लॉक सर मैं एक साइड ही एक साइड ही सर एक साइड ही ड्रॉ कर डिस्ट्रिक्ट पड़ा ना मैं पार्टी वाइस प्रेसिडेंट वाले अपने शेड्यूल में उल्लेख नहीं किया फोटो के ऊपर मोबाइल के सामने तो वन नाम का प्रोटेस्ट होने से जो अध्यक्ष वो प्रोटेस्ट होने से समिति के अध्यक्ष अतिरिक्त चोरण का जो अपोजिशन लीडर दिगंबर कामत आमचे आदले मुख्यमंत्री आणि खासदार बाप्पा सावी आदले आमचे केंद्रीय मंत्री बाब एडवर्ड फले हेर मानेस्त मोगा भावनेने भेटिनो आज स्वर्गस्थ आज स्वर्गस्थ प्रधानमंत्री आणि आदले पक्षाचे अध्यक्ष स्वर्गीय राजीव गांधी यांच्या धर्माचो दिस सबंद देशात आज वो दिस सद्भावना दिस म्हणून मनयतात सद्भावना म्हणजे बरी भावना आमच्या देशाच्या लोकांमधी एकवट असतो एकमेकाबद्दल बरी भावना असची म्हणून तांचो जन्मदीस हो सद्भावना दीस म्हणून मनयतात राजीव गांधी हांचो उगडास करता आसतना आमी एक गजाल मतीत घेवंक जाय की एका कठीण परिस्थितींत ताणें हे देशाचे फुडारपण आपणायले आनी थोडोच काळ जरी जालो तरी ताणें ह्या देशा खातीर जें काम केलें आनीक ताका दूरदृश्टी आशिल्ली ताका विजन आशिल्लें 21व्या शेंकड्यांत आमचे मुखार जीं आव्हानां येवपाचीं आसात ताचो ताका अदमास आशिल्लो आनी देखून ताणें 21व्या शेंकड्यांतलीं आव्हानां पेलपा चित्तांक आमच्या देशाच्या लोकां मदीं तयार करपाचो
प्रयत्न केलो आणि देखून आज आम्ही जर आयटीबी जर फुडें आसात आघाडीचेर आसात जाल्यार ताचे सगळे ताचे जे श्रेय आसा ते बाब राजीव गांधी भोगता. राजीव गांधी हो एक सादो मनीस पूण राजकारणांत ताका भाग घेवचो पडलो. राजकारण ताणें आपल्या हातांत घेवचें पडलें आनी ताणें आपल्या कामांत आपल्या विचारांत ह्या देशांतल्या लोकां मदीं एक आदर्श निर्माण केलो. तो आदर्श आमी आमचे मतींत दवरून फुडली वाटचाल आमी करपाक जाय. ह्या पक्षाचें काम हें आमी सगळे कार्यकर्ते मेळून करतात. सगळ्यांनी आपले मतभेद कुशीन दवरून, मतभेद हे आसतातच, खंयच्या एका फॅमिली पसून मतभेद आसतात. तशें हो एक राजकीय पक्ष आसा आनी व्हडलो पक्ष आसा आनी देखून मतभेद आसप हें साहजीकच. पूण हे मतभेद म्हाका दिसता पक्षाच्या पावण्यार आमी सुडावे करपाचो प्रयत्न करपाक जाय. आमी हे जे आमचे मतभेद आसात ते रस्त्यार उबे रावन आमी उलोवपाक जायना, कारण पार्टी डॅमेज जाता, पार्टीचें नुकसान जाता. तुमी खंयच्या एका मनशाचें तुमी नुकसान करिना, तुमी सबंद पार्टीचें नुकसान करतात हें लक्षांत घेवचें. आनी आपले जे कितें विचार आसात, जरी विचार दुसरे जरी आसले, ते योग्य आमच्या फुडाऱ्या मुखार मांडचे आनी ते सुटावे करून घेवचे. पार्टी शिस्त आसपाक जाय. आतां 6 म्हयन्यांनी आमकां असेंब्लीचें इलेक्शन आसा, ताका तोंड दिवपाचें आसा. शिस्त जर नासली जायत जाल्यार आमी खंयच पावचे ना. शिस्तबद्ध कार्यकर्ते म्हणून आमी पयली काम करुया आनी आमच्या पार्टीचे जे फुडारी आसात ते जे कितें काम आमकां दितात ह्या पार्टी खातीर आनी पार्टीक यशस्वी करपा खातीर येतात त्या वेंचणुकेंत, ते आमी सगळे काम करुया. ती सगळी ही सगळी जे काम आसा तीच ह्या आमच्या फुडाऱ्याक बाब राजीव गांधी खरी आर्गां आसतली. इतलें सांगून म्हजी दोन सोपयता. सेंट्रल मिनिस्टर बाब हेजवाद फालेरो दोन शब्द सांगतलो. उमानेस्त आमचे अध्यक्ष, पीटीसी अध्यक्ष, लिडर ऑफ ऑपोजिशन, मेंबर ऑफ पार्लमेंट, हांगा म्हटिल्ले दुसरे खासदार, आमदार आनी काँग्रेस पक्षाचे भावंड आनी भयणां, तर ही बरी गोश्ट तुमी केल्या आमचे ऑफिसीचे हे फंक्शन दवरून. कित्याक राजीव जी पुढे आशिल्ले ते आशिल्ले बरो प्रायम मिनिस्टर, वावुरला गोंयचे पासत, गोंयचे पासत बरें काम केलां, तशेंच केलां आख्या देशाचे पासत. हांव पुढे पार्लमेंटान पुढे गेलो 1977 तेन्ना एक मोठी पुढे आवाज आशिल्लो, मोठो आवाज आशिल्लो हांगा आमच्या गोंयांत म्हणजे आनी सगळे तरेचो महाराष्ट्रवादी गोवन म्हणटा युनायटेड गोवन काँग्रेस सगळे पक्षांचो आवाज आयलो की आमकां गोठल कार्ड मेळचें म्हणून. स्टेट ओपिनियन पोल जावन गेल्लें तेन्ना आनी तेन्ना ओपिनियन पोल जावपाक उपरांत पासून एक डिबेट पळय जालो. कोणें आयली डिबेट असेंब्लीन पानकार म्हण आशिल्ले आमचे कोण मेंबर असेंब्ली वो महाराष्ट्रवादी गोमंतक पार्टी, ताणें पळय थराव हाडलो देट देट शूड बी स्टेट्यूड फॉर गोवा म्हण जावचें म्हणून. आनीक श्रीमती शशिकला काकुळकर ते डिस्कशन सेपरेटली ते म्हणलें आमी आशिल्ले गोंयान महाराष्ट्रांत वचचें म्हूण, पूण लोकां बरें थारायलें की पयशांनी म्हूण आमी वेगळें रावचें म्हूण. लोकांचें उतर आमी मानून घेता. कोणें म्हणलें अशी काल जाय की आशिल्ली आमची चीफ मिनिस्टर तेन्ना आमी रावचें म्हूण आमी मानून घेता आनी ते फिर मागीर या फुडें. सो हांव पार्लमेंटान पुढे गेलो तेन्ना पयलोच पयल्यांतलो एक प्रश्न पुढे हांवें काडलो की आमकां गोंयकारांक पळय घोटाळ काडलें हें आमचे केंद्र सरकारान पळय आमकां दिवचें न्हू. पूण प्रधानमंत्री आशिल्लो श्री मोरारजीभाई देसाई जनता पार्टीचो आनी मोरारजीभाई देसाई पळय तांकां पळय ल्हानशे प्रांत नाका आशिल्ले. आनी ताणें म्हळ्यार ना ना जावचें ना. मागीर आयली श्रीमती इंदिरा गांधी. श्रीमती इंदिरा गांधी आयली तेन्ना हांवें परत एक तारो घातलो एक बील प्रायवेट मेंबर्स बील घातलो ती देट फॉर स्टेटहूड हांवें घातलें ते प्रमाणे तेन्ना पूण गो दमानेन दिव म्हूण तेन्ना घातलें आमी गो दमान दिव एकठांय आशिल्लें न्ही घातलें. मागीर तें उलयलो आनी उलोवचे उपरांत राजीवजी
पळय ते म्हाका मेळ्ळे तीच मेळ्ळे इन लोकसभा ते आशिल्ले जनरल सेक्रेटरी ए आय सी सी आनी ते फिरमाणी आशिल्ले मेंबर ऑफ पार्लमेंट आनी सांगले म्हाका दिवपाची गरज ना गोटो वेळार तुमकां मेळटले म्हणजे घरान जाले श्रीमती इंदिरा गांधी वाडी सोंपली राजीव जी आयले तेन्ना हांव वचून मेळ्ळो तेन्ना म्हाका मिनिस्टर बी केलो तेन्ना मिनिस्टर ऑफ स्टेट बी केलो वचून मेळ्ळो तेका सांगले सर मी सांगलें की आमकां फोटो काडटा एक थाराव कोणाले पळय एक आमचे म्हूण स्टेटमेंट म्हूण करचो पार्लमेंटान फिक्स की गोंयांक आमी फोटो काडितले म्हूण बरें म्हणलें हांव काडटा कोणाक म्हज्यान काडपाक जाय आसलो तो स्टेटमेंट करपाक जाय आसलो कित्याक हांव मिनिस्टर आशिल्लो मिनिस्टरांचेर पळय स्टेटमेंट काडपाक जायना तें असले हांव वखत वचून मेळ्ळो श्री शांताराम नायक ते आशिल्ले आमचे दुसरे दोन आशिल्ले आमचे हांव साउथ गोवा तो नॉर्थ गोवा शांताराम बाब तूं पळय आसा हो पळय हें करपाक आवाज काडपाक आमचे लोकसभेन फॉर स्टेट करून पळय म्हणून एकदम ताका घेवन गेलो हांव डायरेक्टली टू द ऑफीस ऑफ द प्रायम मिनिस्टर इन पार्लमेंट हांव आनी राजीव बी सांगलें पळय आमचे शांताराम बाब आसा आमचे पळय गोंयचो बी खासदार तो पेर आसा तुमचे कितें जाबा येतले कोणाचे पळय म्हणून काडून दिलें शांताराम बाबान काडले आनी थोड्या दिसांनी वाशिल्लो एक धनीग्राही म्हण आशिल्लो धनीग्राही मिनिस्टर ऑफ स्टेट फॉर होम अफेर गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया ताणें पळय स्टेटमेंट दिलो हे गोंयकारांक पळय मेळटले म्हण गोवा नासतना स्टेटमेंट मेळटले आनी 1987 तेन्ना पळय आमकां पळय स्टेटमेंट करून येतली एक कोणें दिलें आमकां राजीव गांधीन दिलें दुसरें पयलें आशिल्लें ताजे पयले प्रधानमंत्री दिवंक ना राजीव गांधीन दिलें परत गोवा म्हणलें दमानीन देव दवरलें तें रिन्युअन केलेची आनी तशें पळय जालें ताजे उपरांत ताणें खुबशे वावर केलो आमचे देशाचे पासत आनी गोंयचे पासत बी आनी म्हाका पळय मिनिस्टर पळय गेलो तेन्ना आमी खुबश्यो वस्तू केल्यो हांगा बँक आशिल्ले हांगा एक बँक आशिल्लो हांगा पणजे तो कितें पयलीं पुर्तुगेजाचो आशिल्लो बँक नॅशनल उत्तरमारीन स्टेट बँक ऑफ इंडिया पळय जालो एक आशिल्लो मडगांव आतां फगल्याक पळय आसा लोकांक खूब त्रास जाताले तेन्ना बँकांत वचपाक कितें करतले आमी खूब त्रास जाताले ते प्रमाणे आतां फगल्याक आसा काय म्हणजे आनी तशें कितल्योश्यो वस्तू इन्शुरंसान कितल्योश्यो वस्तू पळय आमी हे वेळार पळय आमी याद करता राजीवजीका मान दिता तांकां आनी आमी तेका केन्ना विसरची न्ही विसरच ना म्हणून सगळ्या हाजीर आशिल्ल्या देव बरें करता थँक्यू एदवर्ड बाब एकूच रिक्वेस्ट की सगळ्यांनी मोबायल मातशे ऑफ दवरचे एक चीफ मिनिस्टर आनी मेंबर ऑफ पार्लमेंट बाब फ्रांसिस्को सार्दिनी दोन शब्द सांगतो पार्टीचो अध्यक्ष ऑपोजिशन बाब एदवर्ड सगळे दुसरे पार्टीचे अधिकारी आजून मेले आमचे इश्टांत आयज आमकां व्हडलो गर्वाचो दीस कित्याक सोंपलेल्या राजीव गांधीचो आयज बर्थडे सांगू ते भशेन राजीव गांधीन जेन्ना सोंपलेली स्वर्गेस इंदिरा गांधी भायर पडली तेन्ना बाब राजीव गांधीक प्रायम मिनिस्टर म्हणून आलो तो भुरगो आशिल्लो एक पायलट एट द सेम टायम एन पी सांगू ते भशेन पूण तो एक विजनरी आशिल्लो ताणें देशा खातीर जायत्यो वस्तू केल्यो गोंयच्या खातीर सांगू ते भशेन आमकां स्टेटहूड दिलो काँग्रेसान आमकां आमची कोंकणी भास एट शेड्युलांत घाली पूण बायलांक तांणी रिजर्वेशन केलें सगळ्या देशांत आनी भुरग्यांक 18 वर्सांचें वोटींग हाडलें ह्यो दोन मोठ्यो वस्तू राजीव गांधीन केल्ल्यो आसा कित्याक पयलें भुरग्यांक 21 वर्सां जावपाक जाय आसली वोटींग तांणी हें 18 वर्सां केलें कित्याक 18 वर्सांचे जरी तर एक बायलेच्यान काजार जावपाक जाता भुरग्यां कितें आपलें काम करपाक शक्या तेन्ना देशाक कितें बरें तें तांणी वोट घालून सांगपाक जायना वो दाखोवपाक जायना हें अशें जावपाक जायना म्हणून ताणें 18 वर्सांची एज देंवयली
सांगले भाषेन तो आमची पोडे आयटी जो आहा तानी कॉमर्स केली इज ए आर्किटेक्ट ऑफ मॉडर्न आयटी इन इंडिया. आयज कोणू कितें म्हणीत फकत दुनियात गोट्यांनीच एक बिल्डींग वयर सरपाक शिकले आसा. वयर चलून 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 काबार दाशनी पयलीं सकळ पडपाची शक्य आसा. ही बुन्याद जी आसा ती इंदिरा गांधीन आमच्या राजीव गांधीन करून दाखयल्ली आसा. पूण आयज आमची पार्टी जी जेन्ना आमची स्वर्गेस इंदिरा गांधी सोंपली तेन्ना आमकां भरपूर आमचे एम पी जिखून आयले. फाटले फावट आमचे 40-4 आशिल्ले सगळ्या देशांत ते फावटी 50-2 आसात. आमकां लिडर ऑफ द ऑपोजिशन पुरायान हावजान मेळ्ळें. सांगपाक ते फावटी जेन्ना हो केंद्र सरकार कोणाचें कांय आयकना थिंगा फार्मर्स 100 फार्मर्स मेले हो 10 महिनो ते थिंगा बसयल्ले आसात शेंबऱ्यांनी पूण हे कोणाचें कॅर करना. देखून हे फावटी आमी एक डिसिजन घेतले कितले उलयल्यार ते कोणाचें आयकना. पार्लमेंटांत एक तरी बील हाडले आनी ताचेर कितें तरी पॉयंट आवट केले ते बील करतात एक सिलेक्ट कमिटीक रिफर करता मागीर तांणी रिपोर्ट दितरीच ते थोडे पॉयंट घालून ते बील नव्यान हाडटा. हो सरकार तेंचो ना फकत आमी सारके. पूण आमी जे आसात आमगे काँग्रेस मॅन आमी फाटी पडलेले आसात. आमी तरी स्वर्गेस राजीव गांधीचे मनांतें आशिल्ले काँग्रेसा खातीर जो ताका भोग आशिल्लो हे तरी आमी परतें तरी हाडटले एकल्याचो कर्तव्य काम करपाक. मुझ सारक्या तरी आतां जिखल्यात कित्याक तुमच्या सारक्यांनी काम करून जिखून हाडले. वर्कर्स नासतना कार्यकर्ते नासतना काँग्रेस मुखार वचपाक शकना. तेन्ना तुमकां उलो मारता तुमी जावन आसात आद पांये पार्टीचे लिडर आहीच आमी पूण तुमी जावन आसात आमचे आतांनी पांये. सो जायात जागे जायात जागे आनी जी पार्टी मुखार वचपाक शक्य आसा ती आमच्या बराबर तुमी मुखार वचपाक जाय हे तुमी करतले. आनी गोंयांत आतां जेन्ना विस्तुक्यो जातल्यो पत्ते काँग्रेस हाडटले आनी आमी हाडपाक जाय हे म्हणून हांव म्हजी दोन मिनटां सोपयतां. गोंय प्रदेश काँग्रेस समितीचो अध्यक्ष बाब गिरीश चोडणकर, दक्षिण गोंयचो खासदार डॉ फ्रांसिस यादीन, काँग्रेसचो ज्येश्ठ लिडर एडवर्ड पालेर, हांगा हजर आशिल्ले सगळे माजी मंत्री, माजी आमदार, आमचे महिला काँग्रेसचे अध्यक्ष, यूथ काँग्रेसचे सगळे वांगडी आनी पणजे ब्लॉकाचे सगळे वांगडी, डिस्ट्रीक्ट प्रेसिडेंट्स आनी पत्रकार. आमी जाका टॅक्नोलॉजिकल भारताचो शिल्पकार अशें म्हणटात तो म्हणजे आमचो स्वर्गेस्त राजीव गांधी. हाजे आज आमी बर्थ एनिवर्सरी मनोवपाक जाऊ. ताजी बर्थ एनिवर्सरी सदांच सद्भावना दिवस म्हणून मनयली वता. आमकां याद जाता त्या वेळाचेर हिंदुस्तान टॅलिफोन फोनाचें पोजिशन कितें आशिल्लें. टॅलिफोन घेतलो जाल्यार बूक करचो पडटालो. 2-2 वर्सां 3-3 वर्सांनी टॅलिफोन मेळटालो. फक्त खासदारांक कितें डिस्क्रेशन दिलें जाल्यार बेगीन मेळटालें अशी परिस्थिती आशिल्ली. खंय गेलो तूं दुसऱ्या राज्यांत गेलो खंय गेलो जाल्यार ट्रंक कॉल बूक करचें पडटालें. मोबायल नाशिल्लें ट्रंक कॉल बूक करून रावचें पडटालें तुका हे पर्यंत पोस्टां वचचें पडटालें. ही परिस्थिती सगळी ह्या देशांतली जर कोणें बदल्ली जाल्यार ती राजीव गांधीन. आज कोण बडायो मारता डिजिटल इंडिया आनी कसलें इंडिया ताजी खरी बुन्याद ताजी खरी सुरवात हो एक विजनरी राजीव गांधीन केल्ली. इवन कॉम्प्युटर जेन्ना ताणें तयार करपाचें ठरयलें तेन्ना ऑपोजिशनांतले लिडर ताजी फकणां मारताली हो कॉम्प्युटर कितें तयार करतलो आनी कॉम्प्युटर तयार जाल्यार जॉब प्रॉब्लेम जातलें अनएम्प्लॉयमेंट वाडटलो. पूण ताणें कॉम्प्युटर सुपर कॉम्प्युटर्स तयार केले आनी तातूंतल्यान देशाक आधुनीक भारताक मुखार व्हरपाचो प्रयत्न केलो. जगांत एक मोठे प्रमाणाचेर एक टॅक्नोलॉजिकल एरा ताणें ह्या देशा खातीर तयार केल्लो आमकां पळोवपाक मेळ्ळो. गोंयचेर ताजे उपकार खूब आसात. सादिनान सांगलें, दुवार्दान सांगलें की गोंयाक
ताणें राज्याचो दर्जो दिवपाचें म्हत्वाचें काम केलें. जेन्ना गोंयाक राज्याचो दर्जो दिलो तेन्ना ताचें स्वप्न आशिल्लें गोंय राज्याचे बद्दल. गोंय राज्य देशाचें आदर्श राज्य जावचें अशें स्वप्न पळोवन ताणें राज्याचो दर्जो दिलो. गोंय राज्य बरें राज्य जावचें, त्या राज्यांत सूख आसचें, शांती आसची. पूण गेल्ले 8 वर्सां तें बीजेपीचें सरकार सत्तेर आयल्यार आमकां गोंयांत कितें पळोवपाक मेळटा? जें सरकार घोशणा दिवन आयिल्लें 60 रुपया पर लिटर पेट्रोल, करप्शन, झिरो टॉलरन्स टू करप्शन, हीं अशीं वेगळीं वेगळीं स्लोगन्स दिवन जें सरकार सत्तेर आयलें, त्या सरकारान गोंय राज्याक खंय पावयलें आज? आज डेली वाचलें जाल्यार तुका पळयता जाव, आमी असेंब्ली चालू आसना, बाणावले 2 रेप, 70 एक रेप, केप्या 1 रेप. आज सगळें राती परती मॅसेज, पयर एक चली सिद्धी म्हणून कोण तरी चली नायक ताजे बॉडी थंय तरी मेळटा. राती बातमी येता एक कोण तरी अननोन मनशाची बॉडी मेळ्या राती, आनी एक फॉरेनरान कोणे तरी सुसायड केला कांगूरच्या भागात. चल्लां कितें ह्या राज्यांत? ज्या राज्याचें स्वप्न राजीव गांधीन पळयलें त्या राज्याक ह्या सरकारान आनी ह्या पक्षान खंय व्हरून पावयलें? करप्शनाचे बाबतीत विचारतलो जाल्यार उलोवपाची गरजच ना. सगळे कडेन वसत थंय प्रत्येक म्हणजे फातर मारल्यार आमी म्हणटा पळय करप्शन मेळटलें, तशी परिस्थिती आज सगळे कडेन जाल्या. जी जी कामां चलता, जी जी कितें घडटा, त्या सगळे करप्शनाचेर म्हणजे मेळटा तें उडोवपाचें अशें सद्या चलना. 4 महिने आसा, कमी कमी आसा, पूण पयलीं पावता तो फास्ट अशें म्हणटा पळय तशी परिस्थिती आसा. ही परिस्थिती ह्या आज राज्याची जाल्ली आमकां पळोवपाक मेळटा. म्हाका याद जाता की गव्हर्मेंट सर्वंट म्हणजे 1971 हावस बिल्डींग अलावन्स हो सरकारी अधिकाऱ्यान तेन्नाच्या सरकारान दिल्लो. गोंयांत इतलीं सरकारां आयलीं, इतलीं सरकारां गेलीं, इतले मुख्यमंत्री जाले, मुख्यमंत्री गेले, एकाय सरकारान आनी एकाय मुख्यमंत्र्यान हावस बिल्डींग अलावन्स म्हणटा गव्हर्मेंट सर्वंटाचें कॅन्सल केलें ना. हावस बिल्डींग म्हणजे तो घर घेवपाक पयशे घेता, पूण बाबडो लोन काडटा, तो लोन पावना म्हणटा तेका सरकाराचो लोन घेता, ताजे भायर प्रायवेट बँकेचो लोन घेता. ह्या सरकारान ह्या सरकारी कर्मचाऱ्यांक म्हणजे सरकार बरें चलतलें जाल्यार सरकारी कर्मचारी पयलीं सॅटिस्फायड आसपाक जाय, तांणी बरें काम करपाक जाय. ह्या सरकारान तांचे सगळे हावस बिल्डींग अलावन्स कॅन्सल करून उडय. आज परिस्थिती तांची कितें जाल्या? आनी म्हणून अशा परिस्थितींतल्यान गोंय राज्य वता. कोविडाच्या वेळार ज्या हॉस्पिटल कॉम्प्लेक्साचें नांव राजीव गांधीचें दवरिल्लें तेन्ना ह्या हॉस्पिटलांतल्यान लोकांक जिवदान मेळटलें अशी अपेक्षा आशिल्ली. हें हॉस्पिटल गोंयतल्यात न्ही जाल्यार गोंयचे भायले लोक सुद्दां येतात, तांकां जिवदान दितले अशें अपेक्षेन तेन्ना राजीव गांधीचें नांव त्या हॉस्पिटल कॉम्प्लेक्साक दवरिल्लें. कोविडाच्या वेळार आमी पळयलें कशी दुर्दशा दुर्दशा जाली त्या हॉस्पिटलां भितर. कितें घडलें? आज सुद्दां डॅथ जाता कोविडाचें. हॉस्पिटलांत बॅड ना म्हणून डॅथ, वेंटिलेटर्स ना म्हणून डॅथ, ऑक्सिजन ना म्हणून डॅथ. ऑक्सिजना खातीर तडफडून लोक मेल्ले आमकां पळोवपाक येता. पयर पूर आयलो, आमी पूरग्रस्त भागाचो दौरो केलो, लोक अक्षरशा थंय कितें उलयताले तें आयकतकीर आमकां सुद्दां वायट दिसतालें. आनी म्हणून अशा परिस्थितींतल्यान राज्य वता. राजीव गांधीचो स्वप्नाचें राज्य गोंय एक बरो प्रदेश जावचें, ताचें इंटेन्शन राज्य करपा फाटल्यान जें आशिल्लें तें पूर्णपणे आमी पळयतात फाटल्यान पळयलें आमकां दिसूं येता. आनी म्हणून आज काँग्रेस पक्षाचेर, काँग्रेसच्या कार्यकर्त्यांचेर मोठी जबाबदारी आसा. आज खरे अर्थान आज आमी जर राजीव गांधीक हांगा आर्गां ओंपपाक आयल्यात आनी उबे रावल्यात जाल्यार आमी एक सामको वत घेवपाक जाय, त्यो कमिटमेंट करपाक जाय की ताज्या स्वप्नांतलो गोंय आशिल्लें त्या स्वप्नांतलें गोंय हाडपा खातीर आमी सगळे हातांत हात घालून वावुरतले आनी येत्या त्या निवडणुकीत परत एकदां काँग्रेस पक्षाक सत्तेर हाडटले असो ओत आमी सगळ्यांनी आयच्या दिसा राजीव गांधीक आर्गां ओंपता आसतना घेतलो जाल्यार खऱ्या अर्थान राजीव गांधीक श्रद्धांजली व्हावी अशें आमचे दादले सांगता. आनी देव बरें करूं. आमचो पार्टीचो अध्यक्ष बाब गिरीश चडणकर दोन शब्द सांगता. राजीव गांधीच्या ह्या 77th पर्त्यानिवसरी हजर आशिल्ले गोंय राज्याचे लिडर ऑफ ओपोजिशन दिगंबर बाब, आमचे खासदार बाब सार्दीन, आदले केंद्रीय मंत्री येदवार्द बाब जेणे राजीव बाबा बरोबर काम केलें, हांगा हजर आशिल्ले पक्षाचे सगळे लिडर्स, फंक्शनरीज, मिडिया. आयज राजीव गांधी जर आमचे भितर आशिल्लो जाल्यार आयज 77 वर्सां सो आमचो एक लिडर आसता आशिल्लो, जेजे विजन खूब वायट आशिल्लें आनी जेणे स्वप्न पळयल्लीं की 21व्या शतकाची भारत देशाक कशें आजचें हेजो येवजण तेणें केल्ली. बाकीचे सगळे अचिव्हमेंटाचेर सगळे आयज उलयल्ले आसात. आयज
ह्या दिसाक आमी तेजे बर्थ एनिवर्सरी साजरी करतात जंय गोंय आयज दुखान आसा. वेगळ्या वेगळ्या परिस्थितीन आमच्या लिडर ऑफ ओपोजिशनान उलयल्लेच आसा. म्हणजे प्रत्येक दिसाक आयज मर्डर, रेप आनी जी इन्वेस्टिगेशन एजन्सी आसा तेजे वयलो विश्वास आयज लोकांचो गेल्लो आसा. मॅन्युपुलेशन जाल्यात आनी कोणाक तरी प्रोटेक्ट करपा खातीर हो सरकार आनी ही पुलीस यंत्रणा वापरतात हेजे दुख्ख म्हाका दिसता अख्ख्या गोंयकारांक जाता. म्हणजे कोणाची रेप जाता, कोणाचे मर्डर जातात आनी जे नॉर्म्स आसात ते नॉर्म सुद्दां हो सरकार फॉलो करना आनी तातूंतल्यान लोकांक दुबाव दिसता की हो सरकार प्रत्येक गजाल जाता ती मॅन्युपुलेट करता आनी ताका न्याय कोणाक मेळना. राजीव गांधीची खूब अचिवमेंट आसात. म्हणजे पीसीओ म्हाका सामके जर ल्हानांतले ल्हान हें पळय जाल्यार पीसीओ एक प्रत्येक गांवांत पीसीओ आनी तो पीसीओंतल्यान लोक कनेक्ट जाताले सगळ्यां बरोबर. आयज म्हणटो मोबायल आसा, आयज वेगळी परिस्थिती, आयची जनरेशनाक कळपाना त्या टायमार पीसीओचें हें कितें आशिल्लें. तेणें वेगवेगळीं संशोधनां केलीं, नवीन नवीन हें हाडलें आनी जो करप्शनाचे अगेन्स्ट एक क्रुसेडर जावन काम केलो आनी ताका नांवूय पडलेलें मिस्टर क्लीन म्हणून. कारण तेजी योजनाच आशिल्ली की प्रत्येक पयसो असो त्या लोकांक पावचो. मदले जे सगळे हे आसात वाट्यो जितूंतल्यान करप्शन जाता, जितूंतल्यान ते पयशे पावनात ते पावचे ही तेजी इच्छा आशिल्ली. राजीव गांधीचे सगळे अचिवमेंट पळय जाल्यार सगळे व्हडले अचिवमेंट तेजे म्हणजे डिसेंट्रलायजेशन ऑफ पावर. आयज केंद्र सरकार लोकांचे पावर काडटा, जे लोकांक जे अधिकार आशिल्ले ते अधिकार काडटा, फ्रिडम आशिल्ले ते फ्रिडम काडटा. आनी राजीव गांधीचो विचार की फ्रिडम आनी डिसेंट्रलायजेशन करचें, पावर जो थोड्याच्या हातीन आशिल्लो तो पावर चड लोकांच्या हातीन दिवचो. आमचे टोटल देशांतले जर आमदार आनी खासदार पळयले जाल्यार ते फक्त 5,000 जाता. येती व्हडली लोकसंख्येचो हो देश. राजीव गांधी विचार केलो की ह्या सगळ्या डेमोक्रेटीक प्रोसेसांक आमी जर चड लोकांक इनवॉल्व केले आनी त्या खातीर 73rd अमेंडमेंट हाडले आनी जंय फक्त 5,000 लोक पार्टिसिपेट जातले डेमोक्रेटीक प्रोसेसांत, थंय जवळ जवळ तेणें पंचायत राज 73rd अमेंडमेंटांतल्यान एसटीक रिजर्वेशन दवरलें, त्याच बरोबर बायलांक रिजर्वेशन दवरलें. आनी ह्या प्रोसेसांतल्यान देशभरांतले जवळ जवळ 14-15 lakh ओबीसी एससी एसटी हे जे केन्नाच मेन स्ट्रिमाक शामील जायनाशिल्ले तांकां फोर्सफुल्ली हाडले आनी कोणाक पंचायत मेंबर केलो, कोणाक जिल्ला पंचायत मेंबर, कोणाक नगराध्यक्ष केलो, अशें करून एक वेगळ्या तरेचो एम्पावरमेंट बहुजन समाजाक म्हणजे विकर सेक्शनाक दिलो. त्याच बरोबर बायलांक एम्पावरमेंट केलें. जर बीजेपी म्हणटा ती बायलांक केन्नाच मुखार हाडनाशिल्ली पॉलिटिक्सांत, दलितांक केन्ना हाडनाशिल्ली, एसटी कोणाचे, बीजेपीक फोर्स केलो, आमी कायदे केले पूण कायद्याचो उद्देश आमकां तितून नुकसान जालें खूब कडेन. पूण बहुजन समाजाक बहुसंख्येन ताचो फायदो जालो. बायलां जवळ जवळ 50% वयर रिप्रेजेंटेशन मेळ्ळें आनी तितूंतल्यान जवळ जवळ 15 lakh बायलां वेगळ्या वेगळ्या पदाचेर पावलीं जीं केन्नाच पावनाशिल्लीं. म्हणजे केदो व्हडलो एम्पावरमेंट आमी इमेजीन करपाक शकना की हितूंतल्यान कितले लोक एम्पावर जाले जे केन्ना विचार करपाक शकनाशिल्ले की आपूण पंचायत मेंबर जातलो, कावन्सिलर जातलो, जावं नगराध्यक्ष जातलो, जिल्लाध्यक्ष जातलो, ते स्वप्नान सुद्दां चिंतनाशिल्ले लोक लोकांनी पदां हें केलीं की प्रत्येक कामाक जवळ जवळ 30 lakh लोक इनवॉल्व जावप, तितूंतले ओबीसी बायलां ही सगळीं जवळ जवळ 20 lakh रिप्रेजेंटेटीव हें केले. म्हाका दिसता हें सगळ्यांत व्हडलें अचिवमेंट राजीव बाबाचें आनी तें आमी आयज याद करतात. तितूंतल्यान गोंयांकूय खूब फायदो जालो. गोंयांत जवळ जवळ 1,600 आमचे वॉर्ड मेंबर आसात आनी ताचो सगळो हितूंतल्यान रिजर्वेशन ह्या सरकारान एक्झॅक्टली विरोधान केलें. जे बायलांक रिजर्वेशन आशिल्लें तें रिजर्वेशन कमी केलें, ओबीसीक रिजर्वेशन कमी केलें, एससीक रिजर्वेशन कमी केलें, शेवट सुप्रीम कोर्टाक वचोन तेंचे रिजर्वेशन न्याय दिवपाक पडला. म्हणजे इमेजीन करात दोन थिंकींग, दोन आयडियोलॉजी. एक आयडियोलॉजी आसा लोकांक पावर दिवप आनी एक आयडियोलॉजी आसा लोकांचो पावर अधिकार काडप. हितूंतल्यान कळोन दिता काँग्रेस आनी बीजेपी हितून भितर केदो व्हडलो फरक. परत एकदां आयज राजीव गांधीच्या एनिवर्सरीक तांकां याद करतात आनी आमकां जे आमी एक मुखारल्या इलेक्शनाक आमी 6 महिन्यांनी वयता थंय अशे सगळे एक जावन आमी हें करया की लोकांक दिसता की बीजेपी भायर वचपाक जाय आनी आमी सगळे एकटनान काम केलें जाल्यार म्हाका दिसता आमी नक्कीच तो सरकार लोकांचो सरकार जातलो. आनी जे जे लोकांचे विरोधान जे प्रोजेक्ट्स येयल्ले आसात, गोंय काबार करपाक सारके प्रोजेक्ट येयल्ले आसात, ते सगळे आमी स्क्रॅप करून एक गोंयकारांक वेगळो न्याय आमी दिवपाक शकतले. हांव सगळ्यांक ह्या वेळार देव बरें करून आमचे गोंय प्रदेश काँग्रेस कमिटीचे अध्यक्ष बाब गिरीश, विरोधी पक्षाचे नेते बाब दिगंबर कामत,
आमचे सीनियर लीडर काँग्रेसीचे बाब एदवार्द फाले, आमचे खासदार साउथ गोवाचे बाब फ्रांसीस सार्दिन्या, तशेंच आदले मिनिस्टर, आदले आमदार, पार्टीचे दुसरे फंक्शनरीज आनी आमचे पार्टीचे काँग्रेस पार्टीचे फ्रंटल ऑर्गनायजेशनचे हेड्स आनी आमचे पार्टीचे कार्यकर्ते. म्हाका दिसता आज आमचे स्वर्गेस्त बाब राजीव गांधीचे बर्थ एनिवर्सरी मनोवपाक आमी हांगासर एकठांयल्या आनी आमचे लिडरांनी ताचे कांय कांय डिसिजनां घेतलेली आमच्या गोंया खातीर आनी आमच्या देशा खातीर ताचो उल्लेख केलो. आनी जी राजीव गांधीची दूरदृश्टी आसली, हीज विजन फॉर नॉट ओन्ली गोवा बट फॉर द होल कंट्री, म्हाका दिसता ही बींग मिस्ड टुडे इन टुडे सर्कमस्टन्सीस. पण जे तेणे डिसिजन घेतलेले आनी जे तेणे दुसरे दुसरे काम केल्ले पक्षा खातीर आमच्या देशा खातीर, आमी काँग्रेस पार्टीचे कार्यकर्ते आज प्लेज घेऊया की हे ताजे धोरण, ही तेजी विचार आनी हे तेजे पळय सपना आसली ती जरूर फुडें व्हरतले आनी आमी सगळे एकठांय रावून काम करतले येता त्या इलेक्शनान आनी म्हाका दिसता जरूर पार्टीक आमच्या यश मेळटले. हे दोन शब्द सांगून हांव सगळ्यांचे हांगा एकठांय जाल्ल्याचे आभार मानता, इन्क्लुडींग आमचे प्रेस भाव जे फंक्शन कवर करू.